आमकां सगळ्यांक खबर आसा हे जी बायणाची घरां आसा ती घरां आतांची न्हू, ही गेली थंयसर गेली 25-30-40 वर्सां पयलींसून आसा. आनी ही आतांची घरां न्हू, ही इवन CRZ येवच्या पयलीं 91च्या पयलींची सुद्दां स्ट्रक्चर्स थंयसर आसा सगळी. सो आयज गव्हर्मेंट जो आसा तो पर्टिक्युलर हे लोकांक टार्गेट करपाक लागलेलो आसा. खंय तरी हे लोकांचे राग काडलेल्या भशेन काडपाक लागलेलो आसा. आमी आतां पळयलां गेल्या आतां 7-8 वर्सां फक्त हे बायणाचें आयकता कितें बायणां जसो पावस येयलो काय डेमोलिशन स्टार्ट जाता. भर पावसान आयज पर्यंत 7-8 डेमोलिशन जालां, ती भर पावसान जाल्लेली आसा आनी पावसाच्या टायमार डेमोलिशन स्टार्ट करता. आतां कांय ना म्हटल्यार पयल्यार आमी 1000 भर सुमार थंयसरली घरां डेमोलिश केलेली आसा आनी हे फक्त CRZच्या खालती हे डेमोलिशन चालू आसा. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन इवन CRZच्या अंडर येता जाल्यार गव्हर्मेंटाची एक ड्युटी आसा, एक मनीसपण आसता ऑन ह्युमॅनिटी ग्रावंड तांकां खंय तरी रिहॅबिलिटेट करपाचें. आयज पर्यंत एक घर थंयसरलें रिहॅबिलिटेट जाल्लेलें ना. बट सांगपाचो मुद्दो कितें आसा, कित्याक ही जी अंडर CRZच्या निमताच्या खाली जी डेमोलिशन आयज बायणां चालू आसा हे खंय तरी बंद जावचें. आयज सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक कायदो काडलेलो आसा जे 200 मिटर जे CRZचे कायदो आसलो तो खंय तरी रिड्यूस केला सेंट्रल गव्हर्मेंटान 50 मिटरचेर. सो जेन्ना तो कायदो जेन्ना गव्हर्मेंटान ऑलरेडी इम्प्लिमेंट केला तो कित्याक हांगा इम्प्लिमेंट जायना. सो म्हाका हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी ते डेमोलिशन जर तेंच्या मनान आसा जाल्यार तेंच्यांनी ते काडचें न्हू, ते स्टॉप करपाचें. कित्याक तेंकां तेजे बेनिफीट दिवचे आनी जे थंयसरले लोक आसा आमचे फिशरमॅन भाव तांकां जर धंदो करूंक जाय, तांकां जर तेंचें पोट चलोवंक जाय जाल्यार तांकां दर्या सायडीकूच हे करूंक जाय. आनी आख्ख्या गोंयान दर्या सायडीक इतली इलिगल घरां आसा बट खंयसरूच डेमोलिशन म्हणटा तें आमी घरांचें केन्ना आयकुना, फक्त बायणात हे आयकपाक येयलेलें आसा. सो खंय तरी हेच्या फाटल्यान जो गव्हर्मेंटाचो हेतू आसा वो पॉलिटिकल हेतू आसा आनी पॉलिटिकल बेनिफीट मेळोवपाक लागून हे सगळें चलिल्लें आसा. खंय तरी हे लोकांक हांगासून धांवून आपली